स्वीकार कर सो मियां हैं फूल, जिन्हें पूजा सुखा छे दूरें पड़ोन वेचा फुले कर तू बे तुझा मोगा छे। लुकाचें शुभ वर्तमान। त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुद्याच्या एका नगरांत दडवडान गेली आनी जकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें। एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बालकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताल्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्या मोदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयच्यान फावो जालें। तर पोले तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बालकान खुशालकायेन उडी मारली आनी देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पालन येतोलें म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय देखून तूं सुभागी। मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, देवा म्हज्या तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा। आपले चाकोनेची लानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली, होय आतांच्यान सगल्यो पिनका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी। म्हज्या कानार व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सरबोलीश तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिनकेचे पिनकेन ताची दया। आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गर्व दोतल्यांक दुस्पाटायता, पदवेदारांक तो सोद्रावेले शेवटिता, हीन हलक्यांक उंच उबारता, भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा। आब्रामा आनी ताचे स्वस्ती खातीर सर्व कालाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतरांचो आपले काकुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इज्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणां घेतलो। मागीर सुमार 3 महिने एलिझाबेथीच्या सांगाता रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली। देवाचें उतर हें।